नमस्कार। आताच तुम्ही पहिलं जुनस वाड्यातील आमचो सुंदर अशा दर्याची जाल्लेली ही दूरदशा तुम्ही हांगा पळोवंक शकतात। कितलोसोच कचरो हांगा पसारलेलो आसा। ही आमची सुंदर अशी हॉटेलां हांगा लोक चलयता। ह्या लोकांकूय कितें पडलें ना की ही दर्याची अशी दुर्वेवस्था जाल्लेली आहा। हांगा पळय प्लास्टीक पाकिल बालद्यो वेपर्स आनी कितें कितें जे आमच्या लोकांनी उडयलेले आसता न्हंयनी हेतून ते सगळो कचरो पावसान व्हांवून येता आनी आमच्या दर्यार येवन लागता। ही हॉटेलां आसा ती फक्त ट्युरिजमाचो पयसो खावपाक उठलेली आसता। हेंची कांयच रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता की तेंच्यांनी बाबा एक मनीस घालून एक दर्वो क्लीन करून जर हे सोबिताय राखूंक शकता आसले, पण तेंच्या कडेन तेंय जायना ना। कोणाकूच हांगासर कोणाचें कितें पडलेलें ना। फक्त हांगा दर्याची विलेवाट लागलेली आसा। गव्हर्मेंट म्हाका दिसता टोटल न्हिदलेले आसा। सरकाराचे म्हाका दिसता दोळे झापलेले आसा। हांगासर जे आमी निवडून दिल्लेले पंचायतीचे जे मेंबर आसा, कन्सर्न जे पॉलिटिशियन आहा, तांकां हांगासर कांयच पडलेलें ना। अशी दुर्दशा म्हाका दिसता हे आमी खंय तरी बॉम्बेच्या समुद्र किनाऱ्याचेर पावलेले आसा अशें म्हाका आतां दिसपाक लागलेलें आसा। कचऱ्याचे राशी सबंद कचरो, माथ्रेन कचरो, हेतून कचरो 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 कितें करून उडयल्लेले आसा लोकांनी। हे सगळे लोकांनी केल्लेले आसा। आमी गव्हर्मेंटाक जशे ब्लेम करता तशें आमचे लोकलूय आसा पळय तेंचो हो कचरो जो सगळो व्हांवून येल्लो आसा आनी आमच्या सुंदर अशा मांद्र्याच्या दर्यार येवन लागून हांगा दर्याची सामकी वाट लागलेली आसा। हांव लोकांक कडेन एक अपील करता की तुमी तुमचो कचरो प्रत्येक जाणें आपलो कचरो पंचायतीच्या मनशा कडेन दिवन आमचो दर्वो आनी आमचो गोवा क्लीन करपाचो अशें सगळ्यांक आव्हान करता। नमस्कार, वेलकम टू गोवा। पळयात मांद्र्याचो सुंदर असो आमचो दर्या किनारो। आंतरराष्ट्रीय दर्जाचो असो आमचो दर्या किनारो तुम्ही पळोवंक शकतात। आता तुम्ही पळोवंक शकतात मांद्र्याच्या दर्या लागीं कचऱ्याचे राशी पडलेले आसा ते पळया। हांगासर गव्हर्मेंट आमचो व्हडले घोशणा करता की आमी आमचो दर्वो कितलो क्लीन करपाक जावो। तेंच्यांनी हांगासर दर्वो क्लीन करपा खातीर कॉन्ट्रॅक्टर नेमलेले आहा, तांकां करोडो रुपया दिल्लेले जाता। पूण ही आमच्या दर्याची आयज सकाळची परिस्थिती। आयज तारीख जावन आसा 14 सप्टेंबर आनी हो पळया आमचो मांद्रे जुनस वाड्यातील सुंदर असो दर्याचेर ही कचऱ्याचे राशी जाल्लेले आसा। म्हाका दिसता हो कचरो पळोवन अशें दिसता की गेल्या म्हाका दिसता 15-20 दिसांक हांगासर कोणूच येयल्लेलो नासतलो आनी हो कचरो ह्या दर्या वयलो कोणीच लागीं केल्लेलो नासतलो। सो तुमकां दिसूंक शकता की हो दर्वो दर्याचेर संपूर्ण अशा दर्याचेर हे कचऱ्याचे राशी पडलेले आसा आनी हेका जबाबदार फक्त आमचे गोंय सरकार आसा। तेंच्यांनी जे हांगासर जेंकां जे कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लेले आसा क्लिनिंगेचे ते म्हाका दिसता योग्य प्रकारे करिना। सो हांव एकूच मागणी करता गोवा गव्हर्मेंटा कडेन, ट्युरिजम डिपार्टमेंट तेंच्यांनी जाता तितले बेगीन हो जुनस वाडा मांद्रा हांगासरलो कचरो काडून हो आमचो दर्वो क्लीन करपाचो आनी सोबीत करपाचो।